Mr. Ambrose, hello. How is your experience that you are coming all the way from Sangar Gali, from Belgaum side, in this pilgrimage walk? Yes. So how is your experience, and how many years past that you are coming now to So it has for been this almost more than 33 years we Yes. have coming through this route route? from Sangargadi. We are walking and then we have a few stops, and one among the stops is this Walpoi village where we come, and we are more than happy to be present here to see. Every year we have the same energy from the parishioners. They are so welcoming and their hospitality is up to the mark, and they never leave a chance. They just make us happy with everything possible, and they make us feel like home, and we are very comfortable with them. तुमका हे टायर्डनेस बी बाबा तुमका आता इतल्या वर्सां तुम्ही येता पूण तुमका येता संगरगलीसून येता आनी तुमका टायर्डनेस जायना अशें कांय जायना एवरी इयर आतां तुमी येता अशें चलोन कितें तुमचो असो भावार्थ गोंयच्या सायबाचेर? हांव मायकल फर्नांडीस हांव उलयतां. आमकां जायतो त्रास येता, जायते कश्ट येतात. आमी संप्रसादाच्या पांया पर्यंत वयता, आमी कश्ट भोगत वयता, त्रास भोगत वयता, आनी आमकां न्हंयो लागतात, आमकां ओत लागता, आनी तितके बी दाटून आमी संप्रसादाच्या पांया पर्यंत येता. आनी तुमका अशें एवरी इयर आतां कितलीं वर्सां जालीं तूं असो ह्या पिलग्रिमेज वॉकान येता? हांव 33 वर्सां जाले. पहिल्या पासूनच जे आमचे जाणटे आसले तेन्नापासून हांव ही पदयात्रा स्टार्ट करीत आसा. आनी मागीर तुमका लायक आमच्या आतां वालपय पॅरीश आहा ते तुमका कशे भाशेन लायक हाव दे ट्रीट यू ऑल वेन यू ऑल कम टू वालपय पॅरीश? आमकां खूब बरें दिसता. ह्या पॅरिशान आमकां जायते फादर लोक, जायते सिस्टर लोक, जायते आमचे वाळपयचे भाव भयणां आमकां जायतो आदार दितात. जायते आमचे बरे भाशेन जितके बी पदयात्रेक येतात तेंची बरे भाशेन आमची सेवा करीत आसात. हांव फादर बेनिटो फर्नांडीस सर, संगरोचे पॅरिश प्रिस्टर. दर वर्सा आमी ह्या आमची एक आमी पदयात्रा कमिटी आसा, आनी आमचे जायती लोक आमच्या संघाची न्ही जायती लोक आमच्या पदयात्रेत भाग घेतात आनी तांकां आमी वेलकम करता. कितें वेलकम करता की लोकांक एक अनुभव जाय, आत्मीक अनुभव जाय, स्पिरिच्युअल अनुभव जाय, जायते लोक जॉईन जातात. आनी तो विश्वास आसा सन फ्रांसीसचे की सन फ्रांसीस तांकां सदांच तांकां बेसाळ मेळटा, पदर केल्या उपरांत बेसाळ मेळटा, तितून एक अनुभव आसा. म्हणून ह्या वर्सा 120 लोक जॉईन जाल्ले आसात. आमकां खूब खुशी दिसता. आनी वाळपय सदांच आमकां वेलकम करता, कांयच आमकां उणी करना, कांय कमी करना. आमी खूब हॅपी आसा वाळपय पॅरिशनी. आनी फादर तुमचे आतां टोटल कितली पॅरिशी अशे हांगा वाडपय येयल्या आमचे चलत? कितल्यो पॅरिशी टोटल? हाव मेनी पॅरिशीज आर? टोटल 120 आसात. 120 पॅरिशनर्स. पॅरिशनर्स आसा. ओन्ली 5-6 म्हणजे होबळीच्यान बी येयल्ले आसात, हाल्ल्यासून येयल्ले आसात, तुंबरी कोट, खानापूर पॅरीस, प्लस बेळगांव, जांबोटे, मंतुर्गा असे जायते जण आमच्या हितून ह्या पदयात्रेन भाग घेतलेलो आसा. पूण तुमची ही पिलग्रिमेज वॉक येयल्ल्या वर्सा अशीच चालू उरतली आनी तुमचो भावार्थ तो गोंयच्या सायबाचेर आसा तो हेज्याकीन चड वाडटलो कसो म्हाका दिसता हेज्या फुडें? म्हणजे आमी ही पदयात्रा स्टार्ट केल्या तेन्नासून जायते कमी लोक आसले. आमी ह्या पदयात्रेन भाग घेता तेन्ना आमकां जायत्यो मागणी आमच्यो, जायते आमचे मागण्यो पुऱ्यो जाल्ल्यो आसात. आमचे जायतो भावार्थ संप्रसादार दवरलेलो आसा. आमी जायत्या लोकांक जे येयना तांकां सांगता की ह्या पदयात्रेन भाग घेया, जायत्यो तुमच्यो मागण्यो पुऱ्यो जातल्यो, जायती तुमची कितें आसत ती सगळे पुरे जातले म्हणून आमी सांगता. तुमकां मागलेले अजून पर्यंत जितले गोंयच्या सायबा कडेन मागला ते तुमकां मेवल्ले आसा? आमकां जे मागला ते म्हणजे सगळेच काय मेळनासले तरी आमकां जायतो गोंयच्या साहेबान आदार दिल्लो आसा, बळ दिल्ली आसा, कृपा दिल्ली आसा.